Mining workers employed with VM Salgaonkar and deployed at Vagus loading plant in Walpoi held a dharna outside the Vasco head office to protest against retrenchment of around 150 workers. They have demanded that state government should make provision to consider mining as a secured job as per retirement system. They also demanded that company give good salary scale and withdraw retrenchment order issued to workers. The mining workers in Goa are facing retrenchment after the mining ban came into force. Citing this reason, VM Salgaonkar has issued retrenchment notice to workers. Company told them there are no possibilities in resumption of mining operation due to various existing statutes, court orders and prevailing circumstances. MD Sahib, तुम्ही जो रिटायरमेंट स्कीम हे काढल्या ती मशी तुम्ही फाटी घेऊची आणि जो आमचे रणनेर होता तो मात्र पैस करतो की आम्ही तुझेच कुटुंब आहात तुम्ही आमकां आता जाले 16 वर्ष आमकां तुम्हीच पोसता तुमचे काम करून आम्ही वयर सरलेले आसा त्यांना एकूण मागणी असली की बेगीचा बी नीती रिटायरमेंट स्कीमा ती फाटी घेऊन आमकां पुन्हा असं कामार घेऊचे इतले खातीर आम्ही एक तेका एक आमचे जे रिटायरमेंट लेटर आहा ते दिवपा खातीर हांगासर येयल्ले आसा सीएमा वांगडा आमची मिटींग जाली एमडी बरोबर तेन्ना आम्ही सीएमाकूय सांगलेले की सीएमान सांगलेले की तांकां डिसेंबर मेरेन तरी दवरा म्हणून आनी कालच्या 8-9 तारखेक सीएमान एक स्टेटमेंट केल्लो तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली पत्रकार बंदूंक तुमकां की 8-9 तारखेक स्टेटमेंट खंयच्याच वर्कराक तुमकां काडूंक मेळचें ना अशें म्हणून तुमी आमच्या सीएमान वर्कर केला आनी 8 तारखेक तो हे काडटा 8-9 तारखेक तो स्टेटमेंट काडटा आनी 12 तारखेक आमकां कामा वयल्यान काडून उडयता म्हणजे आमचे सीएमाचे उतर उरले तरी खंय आं आमी तर आमी आशेन पळयताले सीएमा कडेन की आमकां आतां बरें सीएमान सांगला म्हणटा न्ही तो काडचो ना आनी 10 तारखेक आमकां एका 12 तारखेक आमकां कामा वयल्यान काडून उडयता हितून हितून कळटा की आमच्या सीएमाच्या शब्दाक हें उरोंक ना भेटेची उरोंक ना अशें येता आतां सीएमा कडेन मागता तुमी कितें तरी आमचे पोटाफाटले प्रश्न तुमी सॉल्व करतले हे भुरगीं 10-11 वर्सां कॉन्ट्रेक्टर काम केल्ले आहा आनी जस्ट आतां फिक्स जाल्या 1-15% लास्ट फिक्स जाल्या आनी आतां 1-2-3 वर्सांनी टर्मिनेट केल्या जाल्यार ते कितें आसतले तेंचे कडेन ते तुमकांय कळटले कित्याक कॉन्ट्रेक्टर म्हटल्यार ते 1-4 महिने ब्रेक बी आसतालो थंय रेनी सिजनांत आनी 8 महिने काम आसताले ब्रेक आसता तेन्ना सॅलरी नासताले पयलीं मागीर आमी ते करून ते आमी घेतलेले सो हालींच सगळे फिक्स जाले आनी आतां काडून उडयता सो तेंचे कडेन कांय आसचें ना म्हणजे सेवींग सुद्दां कांय आसचें ना कोणाच कडेन अशी परिस्थिती आहा रिपोर्टर हिरो माले फ्रॉम वास्को